घराचे दार जे आसा हे ओपन असले, भितर एंट्री करून पळयत जाल्यार टोटल घराचे जे वायरिंग आसा ते मिसींग असले, जे केसिंग पट्टी आसा ती काढून दवरलेली, बाकी इलेक्ट्रिकल बोर्ड ते मिसींग असले, भितर काही त्याचे सामान आसा पळय ते मिसींग असले. सगळे वायर्स घेतले, वायर मोडून सगळे वायर्स घेतले आणि कसले वायर घेतले, सिलेंडर दाखवले, सिलेंडर ते घेतले आणि काय ना कितल्यांक जाली चोरी? हांव बोमायसुटे आयला. घर बंद आसता? घर बंद आसता. ओके, तुमकां केन्ना कळ्ळें सर? हांव आयज येयला. आयज येयला तेन्ना तुमकां कळ्ळें? आयला. ओके. पळयता तर लॉकच ना दारार. अच्छा. लॉक ना आनी मागीर भितर गेला सगळे वायरींग सगळे तोडलेले आहा वायरींग. आनी भितर मागीर कितें सगळें सामान? सामान एक सिलिंडर आहा ते घेतले सिलिंडर. ओके. आनी वॉशिंग मशीन आनी फ्रीज आहा ते थिंगाच आहा. ओके. आनी कितें मिसींग कितें आहा? आनी मिसींग ते सिलिंडर आनी गॅस स्टोव. सिलिंडर आनी गॅस स्टोव मिसींग आहा. आनी वायरींग सगळे वायरींग कंप्लीट वायरींग सगळे वायर घेवन घेतले. वायर घेवन गेले? ओके. तुमचें नांव सर? लेमॉस. लेमॉस सरनेम? या वलेरियो लेमॉस. वलेरियो लेमॉस. ओके. एरिया कितें पडटा ही? वेल्ला कांता. वेल्ला न्हू? ओके. सो द हाऊस वॉज क्लोज? The house was closed. There was nobody in the house. Okay. So I come from Bombay. Every 2 months I come. अच्छा. And I stay over here for 10 days, 15 days. ओके. सो तुम्ही एकलेच रावता? हो एकले. ताणे बायल पण येता. ओके. फ्रेंडा येता तेन्ना. ओके. सो मागीर तुमी कितें पुलिसाक कॉल केलो? आतां आमी पुलिसाक कॉल केला. ओके. पुलिसाक कंप्लेंट. आता आम्ही हांगसर पावल्या वेल्ल्या नायकावड हांगसर जे सातेरीचें मंदिर आसा त्याच्या कुशीक सद्या आमी हांगसर पावले आसा. वेल्ल्या हांगसर येवपाचें कारण म्हणजे परत आमकां आनी एक इन्फॉर्मेशन आतां मेवलें सांजेच्या टायमार की हांगसर एक घर जे आसा हे थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता. हे एक बंद घर आसता आनी हेचो ओनर जो आसा ह्या घराचो 2 म्हयन्यान एकदां 2दा व 2 म्हयन्यांनी हांगसर तो विजीट करपा खातीर येता. पूण जेन्ना 2 म्हयन्या उपरांत जेन्ना हो ओनर जो आसा हो आपल्या घरा कडेन विजीट करपाक येयलो तेन्ना ताणें पळयलें की जे घराचे दार जे आसा हे ओपन असले, लॉक जे असले हे दाराक नासले आनी भितर वचून ते ओनरा एंट्री करून जर भितर पळयतात जाल्यार तो सारको सरप्रायज जालो. सरप्रायज म्हणीत जाल्यार जेन्ना ताणें घरान आपल्या स्वताची एंट्री केली त्याच टायमार ताणें पळयलें जाल्यार घराचे जे वायरींग आसा ते वायरींग सगळे कोणें चोरून व्हेल्ले. भितर जेन्ना एंट्री केली तेन्ना जे बोर्ड्स आसात पळय लायटीचे ते बोर्ड नासले, ते मिसींग असले. भितर वचून पळयत जाल्यार तेजे काही सामान जे असले ते नासले. त्याच्या लक्षान येयलें की म्हाज्या घरान चोरी जाली म्हणून. चोरी जाल्या उपरांत तो सारको सरप्रायज जालो, पॅनीक जालो, ताका कळना जाल्यार कितें करूं. शेवट ताणें म्हापसा पुलिशेक कॉल केलो आनी सद्या म्हापसा पुलिसांचो जो स्टाफ आसा रॉबर्ट पुलीस ते सद्या घटनास्थळी हांगसर पावलेले आसा. आतां तेंचें जी इन्व्हेस्टिगेशन आसा पळय ती सद्याक चालू आसा. जो ओनर आसा पळय तो आसता बॉम्बे रावता खंय आनी 2 म्हयन्यान तो आपल्या घरा कडेन गोंया हांगसर विजीट दिवपा खातीर येता. हे जे तेजें घर आसा हे वेल्ल्या नायकावड हांगसर आसा. कुशीक हांगसर सातेरीचें देवूळ आसा. पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी त्या घराचो जो ओनर आसा तेजे कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की ज्या तुज्या घरा कडेन जी चोरी जाल्या हेची पुराय डिटेल आनी अपडेट कितें आसा. पूण आमी जेन्ना ओनरा कडल्यान जाणून घेता तेन्ना ओनरान आमकां सांगलें घराचे दार जे आसा हे ओपन असले, भितर एंट्री करून पळयत जाल्यार टोटल घराचे जे वायरींग आसा ते मिसींग असले, जे केसिंग पट्टी आसा ती काढून दवरलेली, बाकी इलेक्ट्रिकल बोर्ड ते मिसींग असले, भितर काही त्याचे सामान आसा पळय ते मिसींग असले. पुराय कितें हे चोरेचे अपडेट आसा पळय ते आमी त्या ओनरा कडल्यान सद्याक जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. त्याच प्रमाणे जो रॉबर्टाचे पुलीस हांगासर स्टाफ पावलो आसा आमी त्यांच्या कडल्यान ह्या चोरेचे अपडेट जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी वेल्ल्या हांगसर एका घरान चोरी जाल्ली आसा आनी टोटल घराचे जे सामान जे वायरींग आसा पळय लायटीचे ते मिसींग आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली. तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे वेल्लेच्यान.